तुमचे पेंगटाक बांदात, तुमच्या हातांनी पेटलेल्यो दिवल्यो घेयात, लोक उत्सवाचो परो तेथेले आपल्या दुनियाची वाट पळोवन ताणें येवन दारार मारिना फुडें ते ताका उगडच्या खातीर ताका रावतल्या मनशा परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटी ते चाकर भागी. तो आपल्या पेंगटाक बांदून तांकां जेवणाक बसोवन आपूण तांचे मदें भोवून तांची सेवा करतलो म्हूण खरेंच तुमकां सांगता. आनी दुसऱ्या पारार व तिसऱ्या पारार येत आनी ते ताका तशेंच मेळटी तेन्ना ते चाकर भागी. हे बाबण्यानो, जेजू देरेपेंत म्हज्या दारार मारीत जिविताच्या, जाल्यार हांव ही पेटलेली दिवली घेवन तयार आसा काय मेळूंक. वो हांव जाणटो जावं सोर मागीर म्हज्यो बऱ्यो कोन्न आदारतलो असो रावला काय. बाबण्यानो, आयज कोण केन्ना मरत तें सांगूंक जायना. आमी सगळ्या वेळार तयार रावंक जाय जेन्ना जेजू म्हज्या दारार मारता, जेन्ना जेजू म्हाका व्हरूंक येता तेन्ना बऱ्यो कोन्न्यो घेवन हांवें रावंक जाय. जेजू म्हज्या पेल्याक हांव कितलो वेळ दिता हें आमीच आमकांच विचारची गरज. बाबण्यानो, तयार रावया, बऱ्यो कोन्न्यो आदारून रावया, पेटलेली दिवली घेवन रावया बऱ्या कोन्न्याची. तेन्ना जेन्ना जेजू म्हज्या दारार मागतलो तेन्ना म्हाका व्हरूंक, ताका बेगीन घेवंक म्हाका सोंपें.